आं रोहिदास कितें इन्सिडंट जालें तुमचे बरोबर? हांव वॉकिंग करून वयतालो आनी ते म्हाका सडनली एक मूस आयलो नाका कडेन थू केली आनी तो बाल्कनी थंय बसलेलो आसलो मनीस आनी तो मातशें तसो थंय बसून म्हाका कांय येना ते जाणीना मरीचे खबर 7 हांव दिवचें असो वॉकिंगा वचून 1-2-5 मिनटांनी येयलो परत येवं जाल्यार थंयसर उठला आनी म्हाका आपले जाणा इथं म्हाज्या हड्ड्याची मूठ घातल्या जवळ जवळ 2-3 वीक जाले दिसा पयस ते एक्सरे काडून बघले आनी आतां म्हाज्या कांय जायना सामको श्वास घेवपाक सुद्दां म्हाका जायना छातीचेर मारला मूठ मारला आनी थंयसर इतलेंच म्हाका आनी सोडून मारना त्या सामकी कितें दिसलें जाल्यार त्या दिसा हांव आतां आत्महत्या आसता पयलीं थंय पुलीस स्टेशनार गेलो कंप्लेन दिवपाक आतां आमी मारला तुमी मारला म्हणून तो कंप्लेन दिवपाक गेलो तुमकां स्वता मारून त्यांनी होय होय स्वता मारला आमी कांयच हें करूं ना गाळी बीन कांयच मारूं ना आनी कांय करूं ना तेका आमी खाता दिता ओगीच आसा आमी कितें करता पूण आमी तेंचे वाटी वयतातूच ना कितें आतां झगडो ना आमी कांयच जावना कांयच जावना एक मरे येता पणस आसा न्हू आमी झगडो ना तो गेलो आनी कापला तो आमगेलो आमचे भितर आसा म्हणटकीर तो कापून तेजी आवय सामकी हें आशिल्ली एक राक्षीण शी तेका तापोवपाक लागली तें कितें हें ल्हान भुरगो तो तेका तापोवला हांव गिरालें हांवें हें करूं ना जाप काडूं ना तेणें जाप काडूं ना तेगे आवय गाळी मारपाक लागली बेश्ट्या बेश्टी उलोवपाक लागली आनी जापूच दिना जालें आमी माटी दिल्या खूब दिल्या गुळी दिल्या हें मातशें घेनाय लायता दोळ्याक हेल्थ सेंटर एक्सरे बी काडले एक्सरे आसा एक्सरे मार दाखय दिसता गुळी येयल्या भशेन असो उठोन जायना तेच्या मारप अशें आसनात आमी मेन कामाक लागून आनी सो हांवें तांकां खबर घेवपाक आमी फोन करता तेन्ना हांवें फोन केल्लो नॉर्मली सो म्हाजो बापायचो आवाजूच सुटना जालो हांवें म्हणलें कितें जालें काय म्हणून तेन्ना मागीर तेणें म्हाका सांगलें 3 दीस तेणें आमकां सांगोकूच ना कित्याक बिकॉज तो जो आमच्या वाड्यार आहा तो मातसो गुंड कसो तो मागीर आमचे भितर कितें तेजे भितर नाका म्हणून तेणें हें करूंक ना आमकां सांगूंक ना मेन म्हणटा मागीर 3 दिसान कळटकीर हांवें सोमतें एक्शन घेतलें पयलीं इन्फॉर्म केलें जाणटेल्याक मारप न्हू म्हाका जाय की तेजेर कितें एक्शन घेतलेलें कित्याक हांगसर आनीकय बरे भुरगे आसात जे भायर असतात तेंची आवय बापूय आसता तीं जाणटी असतात फाल्यां हेणें अशेंच करून आनी कोणाकय मारून जीव घेतलो जाल्यार मागीर कोण रिस्पॉन्सिबल आयज बापायचेर मारलो फाल्यां आनी कोणाकय मारूं शकता हेजे पयलीं तेणें आमकां धमकी दिल्ली की तुज्या बापायक हांव मारतलो म्हाजी पळय आवय पॅरलायज आसता बरी आसना सो तिकाय तो म्हणटालो परती मारतलो म्हणून सो आमकां मारतलो सो हे खंय तरी म्हाका दिसता गुंडागिरी अशें बंद जावंक जाय कित्याक आमी कोणाचे वाटे वचना आमचे वाड्यार लोक जाणा आमी कोणाचे तोंडां सुद्दां लागना सो तो एक तांकां चान्स पडलो कसो की आमचें हंबल नेचर आमी कोणा परती दिना पळय सो ताका लागून तेणें फायदो घेतलो आनी तो मोस्टली कितें करता जे ओल्ड बायलांक बिलां असली धमक्यो बिमक्यो दितात जे जाणटे बिणटे तो कोण ताका कांय करूं शकना पळय तसले लोकांक तो हें करता हेजेर पयलीं ते ऑलरेडी कंप्लेन बीन आहा ते भुरग्याचेर सो हांव म्हणटा कितें तरी एक्शन तेजेर जावचें पडटलो सो कंप्लीट डिनाय हेजे मुखार हांव कितें म्हणटा की अशें तो मर्डरूय करूं शकता फाल्यां आनी तरी सुद्दां पुलिसांक मिसलीड करून डिनाय करूं शकता हेच भशेन सो हांव म्हणटा आतांच बारीक आसतना एक्शन घेतलेलें बरें जो क्रिमिनल हा कोण तरी त्यांनी एका मारला आणि हेजे जे मिसीस आहा ती ही पॅरल आसा हिचो केअर न्ही होच घेता एक्चुली आतां हो असो जाल्यार हेचे आतां कोण केअर कोण घेतलो दोन्ही भुरगे नॉर्थाक खंयच्या हॉटेलांत कामां आसता